सर्वे स्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सांजुआ परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंचो शुभ वर्तमान आवसवर 14 वळ 15 तावन 17 आणि उपरांत 23 तावन 26 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 14 वर्सेस 15 to 17, 23 to 26. जेजू पवित्र आत्मो भासयता. तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. तो वेळ हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवें सदां खाळ रावतलो. तसो तो सताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसार ताका पळयना, ताका वळखायना, पूण तुमी ताका वळखातात कित्याक तुमचे सांगता आनी तुमचे थंय तो रावता. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतार पाळटा. तो म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतार पाळिना. तुमी आयकता तें उतार म्हजें न्हय, बगार म्हाका पाठयल्ल्या त्या बापाचें. तुमच्या सांगत आसतनाच हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां, पूण म्हजें नांवें बापूच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका ख्रिस्ता. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. त्यास पवित्र आत्म्याची शिकवण आयकोंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, आमच्या मोदेगांत आसा आमची जुलियाना बाय. फाल्यां तिचो 70 वर्सांचो जल्मा दीस आनी तिणें आदल्या म्हयन्यांत हांगासर वस्ते रेतीर केल्ली आनी वस्ते रेतीर वेळार साक्रमेंताच्या आराधना वेळार तिणें उबें रावन हांगासर मागणें म्हज्या मतीन आनीकी आसा. ती भियेताली, ती कावजेताली, ती मात्र न्ही पिडे विशयान चिंतून आनी कुटुंबा विशयान चिंतून तिका जायती कावजी आनी भिरांत आसली. पूण हांगा अवस्थे रेतीर वेळार तिणें मागलें, सगळी भिरांत म्हजी जेजून खाण सोडल्या. म्हाका दिसता कसलीच भिरांत ना, ना भिरांत पिडेची, ना भिरांत मरणाची, ना भिरांत ह्या संवसाराच्या खंयच्याय गरजांची. ओडली तिणें उबें रावन मागणें केलें. हांगा हें भिरांत कावजेनी म्हजे थंय आसली सगळी खाण, मात्र न्ही तिच्या सुनेनी मागणें केलें. तिजे ती उसमोडीची पिडा आसली आनी नानंतरची पिडा आसली, ती सगळी जेजून खाण उडयल्या. आज ती सुटसुडीत जाल्या, धैर्यादीक जाल्या, मात्र न्ही पळयानी कळनासतना पुता सांगता, सुने सांगता, त्या दोगां नात्रां सांगता, कळनासतना हांगा जिवच्या पांताळ येवनूच आसा. जिवीत जोडून आसा. कोणें दिलें जिवीत? तिका हें जिवीत कोणें दिलें? जिवे दिलाय जेजू, जिवे दिलाय उदारपणान तुवें जिवे. जिवे दिलाय जेजू, जिवे दिलाय उदारपणान. उतरान तुझ्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू, आत्म्यान तुझ्या म्हाका. उतरान तुझ्या म्हाका जिवी दिलाय जेजू, आत्म्यान तुझ्या म्हाका. जिवे दिलाय जेजू, जिवे दिलाय उदारपणान. मात्र न्ही सकाळीं ह्या भयणीन अनितानी हांगा मागणें केलें. अनिता आनी भाऊ रोशन तिनूय दीस हांगासर सोम्याच्या पांयां आसात आनी घरा कोणी नात. आनी कुंगणां पोशिल्लीं आसात, दुकर पोशिल्ले आसात, बोकड्यो पोशिल्ल्यो आसात, सुनी पोशिल्लीं आसात. ओडून मागतना ताणें म्हळें, आमी सांबाळच्या न्ही, बरें करून जेजू सांबाळटा आमचें घर, आमच्यो मनजती, आमची पोसाप म्हणालें. आमी सांबाळच्या न्ही बरें, थंय कोण सांबाळटा? घर जागो कोण सांबाळटा? आनी ती तिनूय दीस हांगा जेच्या पांयां तळ आसा. आज जिवीत जोडलां ह्या भावान आनी भयणीन जेजूच्या पांयां तळ.
पोरच्या दिसा ब्रेस्तार एकली बहीण हांगा रितीरेंत आसली तिका पळोवन हांवें सांगलें दोगां तेका सांगलें तिका पळोवनच तिका कुडीन ती जिवना तुजो जीव येसक जाला आनी आत्मीक जिणी तिजी काळोखांत आसा कुडीकी बोळना जिवाकी बोळना आत्म्याकी बोळना जायती आसा तशी पूण आज भाव भयणीनो आमी वाचता तेसलोनिका घरां बरयल्ल्या पत्रांत वो पवित्र आत्मा तुज्या तें आसा तर आमी वाचता तेसलोनिका घरां बरयल्ल्या पत्रांत आवसवर 5 आनी वळू 23 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 हें मतींत वरां हर एकल्यानी मतींत वरीसय खाली म्हजी कूड घटमूट आसल्यार पावना आनी घटमूट आसा म्हूण चिंता जाल्यार तुमी जाणात म्हजी घटमूट बॉडी म्हजी मोटार गाडी म्हजो डियर डॅडी कोणी येवची ना म्हजी घटमूट बॉडी म्हजी मोटार गाडी म्हजो डियर डॅडी कोणूच येवची ना वय मू हे मतीन दवरा देखून तसले उतरां हांवें घाल्यान त्या कंतरांत आतां ऐका समाधान दिता तो देव समाधान दिता तो देव तुमकां सर्व वाटांनी तुमकां सर्व वाठांनी पवित्र करूं सोम्या जेसू क्रिस्ताच्या सोम्या येण्या जेजू वेळार क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण प्राण आत्मो आत्मो कूड आणि कूड निर्दोषी सांभाळलेले असो तुम्ही जाणात पोरच्या दिसा हांगा मागण्याक येताना सैतानान बाबा अँड्रूक आनी ताच्या सांगत आसल्यांक अटकळ हाडली वय मू आनी कालच्या दिसा बहीण ट्रिसा आनी जॉन थंयसान बाद्यार्थावन येता आसतना तांकां अडकळ हाडली हांगा पिवसाच्या घरा मुखार संपी घेता येताना एकलो बायकार स्पीडार येवन गाडयेक मारून उसाळलो पात्राक आदाळलो अंतरलो आनी तांची गाडी सीज केल्या ते स्टेशनांत आसात आनी ती आज घरा तांच्या गाडयेक आपणून एकल्यासो जीव गेलो म्हण ती कंतीन आसा आज सभा जाणांक भाव भयणींनी कळीत ना पूण तांकां जावं दी तांकां दोगांयकी जावं दी कांयच वायट जावंक जेजून सोडूंक ना तांच्या कुडीक जावं दी तांच्या जिवाक जावं दी तांच्या आत्म्याक जावं दी बादाक हाडूंक जेजून सोडूंक ना कितें म्हणटा ताच्या येण्याच्या वेळार सोम्या जेसू क्रिस्ताच्या येण्या सोम्या वेळार जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण तुमचो प्राण आत्मो तुमचो आत्मो आणि कूड आनी तुमची कूड निर्दोषी सांभाळलेले असो निर्दोशी सांबाळलेली आसूं देखून हांगा जिवीत जोडचें म्हळ्यार केवळ खाली आत्मीक जिवीत मात्र न्ही भाव भयणीनो आत्मीक जिवीत जोडतना आमकां तुमी हांगा वस्तेरेतर वेळार तुमी जाणा जातात पयलें आमचे सर कुडीच्या विसव्यांनी केल्ले सर पातकां धुवन वेतात मागीर इनारी लिंगांत आमच्या जिवाची भलायकी आमकां लभता मात्र ताजे उपरांत आमकां तेलाव आनी माखणी हांगा अभिशेक मेळटा आत्म्याचो आनी हांगा रितीर जाल्ल्या उपरांत 5 दिसांची रितीर जाल्ल्या उपरांत कुडीन तशें जिवान तशें आत्म्यान तशें आमी नितळ जाता आनी त्या दाळा म्हण येत ताजें येणें तुजें थंय जालां पवित्र आत्म्याचें येणें तुजें थंय जालां बापा पुता पवित्र आत्म्याचें त्रिएक देवाचें येणें तुजें थंय जालां म्हूण तेन्ना तुवें म्हण येत कित्याक तुज्या कुडींत तो निवास करतना बिडार करतना कुडमोजी देवाचें मंदीर मन मोजे शांतीचें बन खळजोन म्हज्या करता बिडार आत्म्यासो दिला कुडमोजी देवाचें मंदीर मन मोजे शांतीचें खळजोन म्हज्या करता आत्म्यासो दिला आज बाबीन तुज्या कुडी सवे तुजो जीव तशेंच देवान दिलो आत्मो निर्दोश सांबाळलेलो आसूंक जाय ताच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें रोमा घरां बरयल्ल्या पत्रांत आनी हांगासर 8 वळ 8 तावन 17 पर्यंत 8वी वळ कितें म्हणटा ह्या पसोत रक्त मसा खाल जातात कोण रक्त मासा खाल जातात ती देवाक मानवनान देवाक मानवनांत कोण हांगासर तुमच्या कुडीक काल जातात कुडीच्या विश्वांक काल जातात रक्त मासा काल जातात ती देवाक मानवनांत आनी रक्त मासाक तुका कोण काल करता हांगा वस्तेरेत्र वेळार ताळण्यो विशयांत म्हजी एक शिकवण आसा ताळण्यो 3 ताळण्यो एक कुडीक संबंद जाली ताळणी एक जीव नाश करची ताळणी आनी आत्मो नाश करची ताळणी खंय सरी तुमकां ही सतां तुमकां कोणी सांगची नात जेजू खायली पयली ताळणी खंयची ती भुके लायने गे उपास केलाय गे कितें कर फातर आसले उंडे कर आनी खा कसली ताळणी
आनी आमकां जायत्यांक येतात कुडीच्यो तळण्यो. आनी देवाचे उतार कितें म्हणटा परतेन मास ह्या पासून ह्या पासत रक्त मासात काल जातात ती रक्ता मासा कोण खाल जातात ती देवाक मानवनान. ती देवाक मानवाना. बेजार करिनाकात हांव तुमकां न्ही सगळ्यांक थोड्यांक ते लक्ती जाता. हांव पळयतां हांगा 3 दीस रितीर जाल्ल्या उपरांत पोरच्या दिसा पळयलें कालच्या दिसा पळयलें म्हणजे आमी हांगा आसा भितर आसा आनी पुराय 7 कॅमेरा भोंवतणी आसात. थोडे दनपारां जेवून जाल्लेंत पिडच्यो पटपण जेवलेंत पिडच्यो. कितें म्हणटा देवाचे उतार? रक्त मासात काल जातात ती रक्ता मासा काल जातात ती देवाक मानवनान. खाली जेवंक म्हणून येनाकात भाव भयण सोम्याच्या जेवणांत. हांवें काल बाबा विजय विचारलें तुमकां सगळ्यांक सुदारसन तो आयलो हांगा आमकां सांगूंक. तो जेवंक ना. कशें आसलें जेवण? भारी बरें आसलें फादर जेवण. जेवण आयलो की म्हळ्यार थंय न्ही हांगा भितर जेवलो न्ही फादर म्हणालो. खंय जेवलो? खंयचें जेवण ताका दोशी? पूण सोम्याच्या जेवणा सांगात सोम्याच्या मोगांत आसल्यांक आमी तेंय जेवण सोमी दिता. पूण आमच्या रक्ता मासाक आमी काल जावचे न्ही. आनी जाता तर आमी देवाक मानवाना. मुखार ऐका. देवाचो पवित्रत्म पूण देवाचो पवित्रत्म प्रेरकत्म तुमचे ते जियेता वय जाल्यार पवित्रत्म आमचे ते आसा तर तुम्ही रक्त मासाच्या अपेक्षे प्रमाणे न्हय रक्ता मासाच्या अपेक्षा प्रमाणे न्ही बगार बगार पवित्रत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जियेता. पळय आतां आज म्हाका सांग विचारीचे हांव पवित्रत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जियेता अंगी म्हणल्यार म्हाका सांग विचारीचे. पवित्रत्म्याची कुशी देवाक महिमा दिवची ती कुशी देवाची कुशी पाळची देवाच्या उतरांक कालतीमान घालची. देव कितें कुशी व्हरता तें करचें. आज पवित्रत्म्याच्या त्या प्रेरणा काला आमी जियेता जाल्यार भाव भयणीनो कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगोरचें म्हणल्यार आमकां खंयचेंच मती घेना. आमी वचता न्ही जोवांच्या वांजेलांत वचवर 60:3 जॉन 6:63 कितें म्हणटा? जीव दिवन सुप्रेरकत्म्या म्हळ्या न्ही कुडीची भलायकी ह्या कुडीचें कितें खान तुका जीव दिना. साबार जाण आमी चिंतता बरें बरें केल्यार रुचीचें केल्यार डायट आमी मेंटेन केल्यार आमकां जीव मेळटा. पूण देवाचें उतर सांगता जीव दिवचो प्रेरकत्म्यान. मनीस खंयच्याय उपकार मनीस म्हळ्यार इंग्लिशांत फ्लॅश इज युजलेस म्हण घाला. पूण हांगा कोंकणीन तर्जुमो करतना मनीस खंयच्याकच उपकारना. मनशाची कूड खंयच्याकच उपकारना. खट म्हजी जाता दोळ माते तर केथ्याव जळटात पोंडार वाती. कूड आमची जाता दोळ माते तर केथ्याक जळटात पोंडार. मेल्ल्या उपरांत कोण पावतीत आत्म्याक तुज्या कोण राखतीत. मेल्ल्या उपरांत कोण पावतीत आत्म्याक तुज्या. कूड खंयच्याक उपकारान देवाचे उतार सांगता. पूण जाल्यार थोडी आमी मेल्ल्या उपरांत जीव आसतना कोणाक दिवं नाका. हांव मेल्यार म्हजी किडन्यो दी हांव मेल्यार म्हजें काळीज दी म्हजें मेल्यार हांव पुपीस दी. जीव आसतना दी आपल्या ते उपकारना बाबा म्हणे तुवें दिल्लें तें मागीर मातयेकच वेता. कोणा खातीर तुवें 4 दीस 6 दीस जिवंक दिल्यार तुवें दिल्लें तें मातयेकच वेता. पूण ताजो आत्मो तुवें बाचाव केल्यार तुज्या आत्म्या सवें ताजो आत्मो सर्गाक वेता. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक जाय. तुमकां रक्तदान करिनाका म्हण सांगना अंगदान करिनाका म्हण सांगना. पूण ताजे वनी गो बियॉन्ड म्हणचे हांवें ताजे वनी आनी फाटीं वचा आनी पळया समजून घेया. येता गी तुवें दिल्ली किडनी सर्गा येता गी सर्गाक येता कितें देखून जेजू सांगता कूड खंयच्याकच उपकारना. जीव दिवचो प्रेरकत्म्यान मनीस खंयच्याय उपकारना. मनीस खंयच्याकच उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. तांतू आसा उतरांत आसा. भूता देता नवें जिवीत उतरांत आसा. सतांनी उतार जावन आसा. दैवीक सकत उतार करता जिवीत उर्जेत
utar deta nowem jive utra tasa satanini utar zaunasa दैविक सक उतार करता जीवी उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार ससनाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे. आता पटी दुसऱ्या वचपाक मुखार आहे का. आणि जाचे ते क्रिस्त सो आत्मो ना हा कोण आते क्रिस्त सो आत्मो ना तो क्रिस्त सो नाही. मग तीन वसवंती तुझ्या म्हणजे आमच्या कुठे जीव असा पण आत्मो ना. देखील आम्ही क्रिस्ताव म्हणटा क्रिस्ताचो आत्मो तुझे ते म्हणजे ते आमच्या ते ना जाल्यार आम्ही क्रिस्ताची नाही म्हणटा देवाचे उतर. क्रिस्ताचो आत्मो बापाचो आत्मो सात्विक आत्मो देवान जेजू मार्फत बसयलेलो आत्मो तो आसा तर मात्र आमी क्रिस्ताची. पोरच्या शिकवणी त्याने सांगले कोण आमकां एफेस घरां बरल्या पत्रां वचवा 4 आनी वळ 4 गी कोण आमकां एकवट येता पवित्र आत्म्या वरवीं ती वळवास. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यान आटापला एकच बरवसो तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं एकाच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूड जाल्यात. पवित्र आत्मा आमकां एकवट येता जेजू सवेन देखून क्रिस्ताचो आत्मो तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते ना तर आमी क्रिस्ताची न्हय. देखून क्रिस्ताची जायत जाल्यार खाली क्रिस्म काण गेल्यार क्रिस्ताची जायना पवित्र आत्म्याक तुवें आनी हांवें आमी आपणायचे. अरे कोर्सो पेंतेकोस्त एक पावटी तुमी आपणाया. हांवें साबार जाणां सांगलें आसा गर्वांनी अहंकारांनी कालतेपणान 27 वर्सां पयलें हें सत मानून घेतलें जेजूक हांवें वळखून जेजूक स्विकार केलें. 27 वर्सां पयलें एकच रितीर कर आनी त्या दिसांतून ह्या दिसा पर्यंत 27 वर्सां त्या सताक साक्ष त्या जेजूक साक्ष परतन हांव रितीर करूंक वचना. बरला ती सतां मानून घेवन त्या पवित्र आत्म्या आपणायला देखून मागीर आमकां आयको मेळटलें तोच तुमचे सवय एक दीस रावतलो. सदांकाळ तो रावला आसा ताजें काम करता आनी सदांकाळ आसा जाल्यार परतून तुमी हांगा रितीर जे म्हणलें तशें न्ही त्या आत्म्याक साक्ष क्रिस्ताक साक्ष सताक साक्ष जिविताक साक्ष जावन येया. देखून हे तिनूय दीस सांगो ये पवित्र आत्म्या म्हणून आमी पवित्र आत्म्याची येण्या खातीर हांगा मागोवंक ना बदलाक पवित्र आत्मा आमकां मेळ्ळा लाभला देण्यान जावन ताणें दिला त्या देण्याक आमी साक्ष दिवंक हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या 3 दीस. जाकोबाचें पत्र वचवरी 1:17 जेम्स चॅप्टर 1 and verse 17 हरी एक उत्तम दान हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे सर्गीन तावन येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन ते देवन येता त्या बापातय बदलावण्याची सावळी लेगून देणे. तुका म्हाका आमकां दिलां तें जेजून ताजो मोग करतल्यांक ताजे उपदेश पळतल्यांक ताजे उतार स्विकार केल्ल्यांक देखून आमी म्हणटा देण्याच्या दातारा कुरपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनार आत्म्या पदवे देण्याच्या दातारा कुरपेच्या सागोरा सर्गीच्या रसनारा आत्म्या पदवे तें देणे आमी जोडलां आनी त्या पवित्र आत्म्या वरवीं आज आमी क्रिस्ताची जाल्या. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा मोगांत आसा उजवाडांत आसा मात न्ही तें उतार स्विकार करून सतांत आसा त्या सता वरवीं सुटका जोडून आसा जिवीत जोडून आसा कृपा जोडून आसा. आज हें तुवें आनी हांवें आमी आपणायचें. कालच्या दिसा बाबा आंड्रून सांगलें आमचो एकच उद्देश हांगा कित्याक आमी आपणायला पवित्र आत्म्या मुखांतर जाणवाय जावं दी सकस जावं दी बोवळ जावं दी धैर्य जावं दी कृपा जावं दी आदार जावं दी आशिर्वाद जावं दी शांती जावं दी समाधान जावं दी हें सकट तुमकां लाभास जाय म्हणलें एकच उद्देश. देखून ह्या जाग्यार तुमकां तें तुमी जोडीचे भरती म्हणटा आमी कृपेची भरती स्वताची भरती मोगाची भरती उजवाडाची भरती जिविताची भरती. देखून कोणा थंय तो पवित्र आत्मो जी येना ती क्रिस्ताची न्ही आणि ख्रिस्त तुमचे तेंची येता वय आनी जेजूस ताणेंच म्हळां न्ही गे हांव तुमचे तेंची येता न्ही गे जो संजला वचो 14:18 हांव तुमकां आतां बरी सांगूंक घालचो ना. ऐका जॉन चॅप्टर 14 verse 18-19
हांव तुमकां अनाथ बरी हांव सोडून तुमकां वचना अनाथ बरी सोडून वचना हांव तुमचेशी परत्यान तुमचेशी येतलो परत्यान येतलो आनी थोड्या वेळा थोड्या उपरांत वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवचो ना संवसार म्हाका पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका तुम्ही म्हाका पळयतल्या पळयतल्यात कित्याक हांव जियेता देखून हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्या आनी आत्तां कितें वाचलें क्रिस्ताचो आत्मो तुमचे थंय जियेता वयर जाल्यार तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितीवंतपण जोडलां देखून आमी सकट पातकी पूण जेजून तुजे थंय येवन कितें जालां जायते सांगलां नितळ जावन पवित्र जावन आमी जेजूशी येवचे न्ही जेजूशी आयिल्ल्या वरी आमी नितळ जावचे पवित्र जावचे वय मू वय की न्ही ताजे उतार आयकून स्विकार करून आमी नितळ जावन जेजूशी आयिल्ल्या ह्या जेजूशी आयिल्ल्या उपरांत आमी नितळ जाल्या तुमकां आसता विचारा आनी कशें सांगता पळय ताजो आत्मो तुमचे थंय आसा जाल्यार पातकां वरवीं पातका निमती मेल्या तरी आमी मेल्ले हांव आत्मीक जिणेंत आमी मेल्ले हांव रोमाकारां पयलें पत्रा 6:23 रोमन्स 6:23 पातकाची मजुरी मजुरी ऐका पातकाची मजुरी मरण मरण वय मू म्हळ्यार तुवें आनी हांवें आमी पातक केल्ल्या वेळार तुजें तें आसलो म्हजें तें आसलो आत्मो गेल्लो नासल्लो वय मू आतां क्रिस्तच्या येण्या वरवीं कितें जालां तुमची कूड पातका निमती मेल्या तरी पातका निमती मेल्या जाल्यार देवा थंय तुमी नितीवंतपण जोडलां देखून आत्मोंच तुमकां जीव दिवपी सकत जाता वय आमी आसल्या पातकी पूण आतां आत्म्याचें देणे आमी जोडलां देखून आज आमकां जीव दिवपी सकत दयर देता बळ दिता सदां बाळटा जिवीत म्हजें दयर देता बळ दिता सदां बाळटा जिवीत म्हजें लेकिन हांवें तुमकां जायते फावटी सांगलां हांगा बॉक्सांच्या शिकवणे वेळार हांवें केदार सांगचें एवरी सिनर एज ए नो एवरी सेंट हॅड ए पास्ट एवरी सिनर वील हॅव ए फ्युचर एवरी सेंट हॅड ए पास्ट एवरी सिनर वील हॅव ए फ्युचर म्हळ्यार हर एका सांताक ताजी पाटली पातकी जिणी म्हणली आसा आसली आनी हर एका पातक्याक मुखार सांतीपणाची जिणी राखून आसा जेन्ना क्रिस्ताचो आत्मो तुजे भितर येता पातका निमती मेल्या तरी तुजी कूड तुजें जिवीत तुजें सत्यानाश जालां तरी देवा थंय तुमी नितीवंतपण जोडलां देखून आत्मोंच तुमकां जीव दिवपी सकत जाता परत्यान आमी जिवीत जोडटा देखून थोडं सांगलें जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याक उपकारना हांव उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक जीव दितात कोणाचें जिवीत विबाडलां जाल्यार हांगा ये आनी पळय आनी जिवीत जोडा आमचे मदें एकलो भाव आसा काल सांजेर तो म्हाका मेळ्ळो पयसल्या गांवांतून आयला आनी तो सांजेर मेळटा तो म्हणून 5 फावटी तो त्या रितीर मंदिराक गेल्लो 5 फावटी 6 फावटी त्याच रितीर मंदिराक वेताना कंडक्टरान ताका थंय रावोंक ना की ನಿಲ್ಲಿಸಿ ನಿಲ್ಲಿಸಿ ಇಲ್ಲಿಯೇ ನಿಲ್ಲಿಸಿ ಮುಂಟನ ಇಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಪ್ಪ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವ ಅಲ್ಲಿ म्हणून ಹಂಗಪ್ಪ ನಡ್ಲಿಕ್ಕೆ 2 ವರ್ಷ पहिले ಇಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲ ಅಲ್ಲಿ म्हणून कंडक्टर ಅಂತ ಹಂಗಪ್ಪ नाडिल्लें आणि तो म्हणालो अंगा 2 वर्सां पहिले एका दिसाच्या रेतीर एक तो येवन देवाचे उतार ऐकून तो बदलला 2 वर्सां जावन तो ताजी बायल सांगाता म्हणून तांचे जिवी सगळें बदललां देखून ह्या 3 दिसांच्या तो आयला पयस जावन कारवार जावन कोण तुजी जिणी बदलयता जागो तुजी जिणी बदलयना सेवा की तुजी जिणी बदलयना देवाचे उतार पवित्र आत्म्याची तलवार तुझे म्हजें आमचें जिवीत बदलयता आनी तो म्हणालो मागीर आमी कांय विचारूं ना कांय सवालां करूं ना हर एक शिकोवन देवाचे उतार हांगा दिल्ल्या बरें खंयसरी म्हणान एकाक एक आनी एक पोरनो तेस्तामेंट नवो तेस्तामेंट सगळो एकाक एक गुंतून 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 स्वता अशी तुमी आमच्या मुखार दवरतात गी हांवें दवरचें न्ही ह्या भावांनी दवरचें न्ही कोण दवरता सताच्या आत्म्या सतमाकाशिक निथीच्या सूर्याव सताच्या आत्म्या माकाशिक निथीच्या सूर्याव सताचो आत्मा तुका म्हाका आमकां संपूर्ण सताक वन पळयता जुवान 16 जॉन चॅप्टर 16 वर्स 13 संपूर्ण सताक अर्धें करून सत न्ही ऐका सताचो पवित्रत्व आयलेल्या वेळार सताचो पवित्रत्व आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो संपूर्ण सताक वन पायतलो आनी संपूर्ण सत जाता जाता कितें जाता जुवान 8 वळ 32
John chapter 8 verse 32. तुम्ही 7 जाणां हा जातल्यात संपूर्ण सताक तो तुमकां वन पळयतलो तुमी 7 जाणां जातल्यात आणि 7 तुमकां सुटका दितले कळ्ळें न्ही सता सत मग तुका म्हाका आमकां संपूर्ण सताक वन पळयता संपूर्ण सत तुका म्हाका आमकां कळीत जाल्ल्या वेळार सुटका ना डाऊट ना दुबाव ना किंचित कंत बेजाराय ना भिरांत ना कावजेनी सुटका सुटका खंय ताव न्हू सुटका जेलांत तावन न्ही सर बंद पासातावन बंदेडेतावन गुलामपणांतावन हांव तुमकां सांगता 27 वर्सां तावन बंद पासान ना सुटका 2 हप्ते पयले म्हणजे सांगातात शिकलो याजाक 2 वर्सां उपरांत ताका वर्स जाली तो आनी ताच्या भयणी पूत तोय याजाक दोगी येयल्ले म्हाका मेळूंक हांगा 2 हप्ते पयले ताका उक्त्यान सांगलें जेजून म्हाका स्वतंत्र केला जेजून म्हाका सुटका दिल्या ना खंयचोय संघ ना खंयचोय संस्थो ना खंयचोय धर्म म्हाका अडकळ आता जेजू मोग करूंक ताका परगट करूंक मेळ्ळें सुटका म्हळ्यार तशी जेजू आयला जिवीत जेजू आयला जेजू आयला आमकां सुटका जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला फळ्यान गे स्वता वरवीं सुटका आनी सत कळीत करता कोण पवित्र आत्मो कशें पवित्र तुका तो कळीत करता देवाच्या उतरां मुखार कित्याक देवाच्या उतरां जावन आसा पवित्र आत्म्याची एफेस घरान पयल्या 15 वर्स 16-17 एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 17 पळया कशें कशें पळया तुमकां आपशेन तांगे बसून आवाज आयकून गेल्यार तें सुटका ना ऐका एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 17 बाछावेचें देणे तुमचे शिरास्त्राण म्हण घेया पवित्रत्म दिता तें देणे पवित्रत्म दिता तें देणे म्हणजे देवाचें उतर जावं तुमची तलवार देवाचें उतार जावन आसा तलवार देखून मिसाल सुरवेनान सांगलें आमकां दांडो नाका आमकां बेत नाका आमकां खाली सुरी नाका आमकां गन नाका आमकां कोण सेक्युरिटी नाका देवाचें उतार जावन आसा पवित्र आत्म्याची तलवार आनी पवित्र आत्मो जावन आसा तुजो बॉडी गार्ड मजतदार असलें धैर्य तुमच्या मतींत आसा कोणी नाटल्यार कांयच फरक कित्याक मजतदार आसा कोण तो पवित्र आत्मो तुका म्हाका आमकां सांगात दिवेगी आमकां आयको मेळटलें मुखार ऐका तितलेंच न्हय जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे तें जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्या आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशीक कुडी नव्या जिवान भरतलो पळयान गी आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां उठयतलो नव्या जिवान भरतलो आमी मेल्ले हांव एका काळार आमी मेल्ल्या वय मू एफएस घरान पयल्या पत्रांत आमच्या पत्कावरी आमी मेल्ल्या हांव म्हणटा एफएस घरान पयल्या 15 वर्स 2 वळी 1 आनी 2 एफिशियन चॅप्टर 2 वर्स 1 and 2 तुमच्या अपराधा आनी पातकावर तुज्या अपराधा वरवीं तुज्या पातका वरवीं तुज्या चुकी वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्या एका काळार आमी मेल्ल्या हांव तो वय कित्याक मेल्ल्या पातका वरवीं पण आतां कोण आमकां उठयता आत्तां वाचले जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे तें जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलेलो देव त्या आत्म्या उदेशी तुमच्यो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो कुडी विनाशी पूण नवें जिवीत तेमची बहीण फ्लोरीन थंय जावन बॉम्बेतून आयल्या येताना म्हणटात की तूंय न्यू लायफाक गेलें गी म्हणून कुटुंबाची म्हणटात की सगळीं म्हणटात की तूंय न्यू लायफाक सर्वायला गी म्हणून हांगा कितें म्हणटा क्रिस्ता सवें नवें जिवीत पवित्र आत्म्या सवें नवें जिवीत देवाच्या उतरा वरवीं नवें जिवीत सपोज न्यू लायफ म्हळ्यार एक पंगड जाला आमकां न्यू लायफ म्हळ्यार पंगड न्ही आमकां न्यू लायफ म्हळ्यार कितें जेजू तें जिवीत लायफ इन क्रायस्ट LIC देखून मुखार आयकूया तर भावानो आमी ऋणी पूण रक्तमासाचे अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवनाचे ऋणी न्हय रक्त मासाक आमी आमचो जीव वाचलो साबार पटी न्ही आमचो जीव वाचलो अबा ह्या कितें म्हणटात अवघडांतले आमी वाचल्या न्ही आज तुवें आनी आमी सांगायचे स्वताचो आत्मो तुज्या थंय आयला देखून तुजो आत्मो बचाव जालो देखून आतां तुजें आनी म्हजें काम जायचें कूड बचाव करूंक न्ही आत्तां कितें वाचलें तुवें हांगा दुसऱ्या वाचपान
पूण रक्तमासाच्या अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवनाचे ऋणी न्हय. पळय न्ही साबारपटी आमी रक्तमासाच्या अपेक्षाक वळख जाल्यार ऋणी म्हणल्या हो पिड्यांतले जायते पटी निवारलां अवघडांतले निवारलां पण पातकांत हांव निवारलां गे अशुद्धपणांतले निवारलां गे खोट्या जिवनांतले निवारलां गे हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येना. हांव पातकांत पडतो आसलो हांव वायटान सांपडतो आसलो म्हणून आमच्या बहिणी आनिशान मागलें न्ही गे बरेंकान मागलें ताणें जेजूक वळखल्या नंतर खोट्या संवसारांत हांव तुवें आमकां विंगड दवरलाय खोट्या इश्टांत हांव आमकां विंगड दवरलाय आमकां वायट आदारतल्यांत हांव तुवें पयस दवरलाय आनी शांत जाग्यार आत्म्याची बाचावी जोडूंक तुवें आमकां फाव केलाय. देखून आज कळ्ळें हांव केदोळो मरतो आसलो न्ही मरच्या पयलीं हांवें जिवीत जोडलां हें जाय जें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत मरच्या पयलें सत मरच्या पयलें जेजूक मरच्या पयलें सर्ग कितें म्हणून मरच्या पयलें सर्गीच्या राजाचें सरगूट मिस्तर सता हें जायचें तुजी आनी म्हजी दादोस काय ती जायची. हें सगळें ज्ञान आसा हांव मेल्लो तर मेल्लीं तर म्हणलें चिंता पेची आज जेजूक वळखालां देखून जेजूक हांवें आपणायला देखून जेचे एकवटांत हांव आसा देखून मेल्यार तासो जीव आसल्यार रोमाकारां बरयल्या पत्रां 14:8 Romans chapter 14:8 आमी जियेताव आमी जाल्यार जियेताव जाल्यार ते सोम्या ते खातीर सम्या खातीर आमी मरताव आमी जाल्यार मरताव जाल्यार तेय सोम्या ते खातीर सम्या खातीर तशें आसता तशें आसता जियेल्यार जियेल्यारी मेल्यार मेल्यारी आमी सोम्याचींच. हें सत तुका आनी म्हाका आमकां कळ्ळी जालां सांपावला बरी आमी धैर्यान सांगूंक शकता. देखून तो त्या बायन जुलियाना बायन तशें मागलें हांव मरनाक बी येना कित्याक हांव मरना हांव आतां हेंचे सवे मेल्यारी म्हजी कूड मात येता मातयेक तुजो म्हजो आमचो आत्मा वेता खंयसर. देखून हाजे पयलीं जायते पटी हांवें तुमकां उडासा काडला ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಹೆಂಡತಿ ಮಕ್ಕಳ ಗತಿ ಏನಾಗಬಹುದು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸುವುದು ಬೇಡ ಸತ್ತ ಮೇಲೆ ನನ್ನ ಗತಿ ಏನಾಗುವುದು ಎಂದು ಚಿಂತಿಸು म्हणून नेंगी होय आज हें चिंताप जायचें तुज्या मतीन आमी आसतना आमी सुदारसलां बस आमी गेल्ल्या उपरांत संवसारी रितीन कोणाक आस्त बदी कर दवर तांकां सुदारसूंची ती जबाबदारी तुजी म्हजी आमची न्ही. आज तुजी म्हजी आमची जबाबदारी ही खंयसर हांव आसा थंयसरी तुवें आसच्याक जेजून म्हणा न्ही खंयसर हांव आसा थंयसर हें चिंता पेजें. देखून क्रिस्ताचो आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा तर कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतेल्यात. परत्यान आमकां सत्राय रक्ता मासा प्रमाणे जियेशा जाल्यार ह्या रक्ता मासाच्यो वडण्यो काणयो तुमी जियेशा जाल्यार तुमी मरतेल्यात. पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या कोट्या करण्याचो नाश करशात जाल्यार आत्म्यावरी आतां जेजून त्या तिनी तळण्याचेर जैत व्हरून कारण कोण मातेवाच्या वांजेलांत वचवा 4 आनी ओळी 1 ऐका कोण येता अरण्याक वेलो ऐका. ताचे उपरांत देवसरान ताळचे खातीर आ. पवित्र आत्मो जेजूक आरण्याक व्हरून पवित्र गेलो. आत्मो जेजू अरण्याक व्हरता. ताचे पयलीं 3ऱ्या अवस्वरांत ताका पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळां वय मू आकाश उक्तो जाल्लो अवस्वर 3:16-17 आकाश उक्तो जाल्लो आनी पवित्र आत्मो पारव्या रुपांत ताजें तें देंवन आयलो वय मू. आतां अवस्वर 4:1 कितें करता पवित्र आत्म्यान ताका देवसरान ताळचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक आरण्याक व्हरून गेलो. देखून चालण्याचें तुवें जैत व्हरचे खातीर तुका देवान दिलो आत्मो तो गरजेचो. पवित्र आत्मो नासतना खंयच्या आसा ताळण्यांचेर तुवें आनी हांवें आमी जैत व्हरूंक जायना. आतां पाटी आनी वाचती वळ आत्तां वसली वळ पूण आत्म्या वरवीं आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या कोट्या करण्याचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतेल्यात. देखून आज साबार जाण आसात जायना फादर सोडूंक जायना ही पिवोन सोडूंक जायना ही वायट सवय सोडूंक जायना ही इश्टागात सोडूंक जायना तो सांगात सोडूंक जायना ते वसानासतना रावंक जायना खंडी जायना. पवित्र आत्मा ना जाल्यार म्हाका एकल्याक रावंक जायना. पवित्र आत्मा ना जाल्यार खंडीच जायना. पूण पवित्र आत्मा तुमचें तें आसा जाल्यार तुमी जैत जड येता म्हणटा देवाचे अवतार. पळया न्ही देखून कितलेंय कावन्सिलींग तुमी कांय जायना. कितल्याय जाण आसा अशें तुमी कावन्सिलिंगा वचत कांय परिवर्तन जायना.
पूण तो आयलो तर कोण तो पवित्र आत्मा मायटी कावन्सिलर म्हणटा आमी ताजे वनी व्हरतो कावन्सिलर ताजे वनी बरी जाणवाय दिवची सल्हा दिवचो आनी कोणी ना सारक्या वाटेन चलोचो कोणूच ना देखून मुखली वळ सांगता जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं हय पळया न्ही आमी देवाची भुरगीं केदार जाता केदना देवाचो आत्मो तुका आनी म्हाका आमकां सोलोन व्हरता तेदना आमी जाता देवाची भुरगीं ते गरजेचें देवाचो आत्मो जांकां देवाचो आत्मो सोलोन खंयचो आत्मो व्हरता न्ही हांगा वस्त रेत्र वेळा 2 आत्म्यांची तुमकां हांव तुमकां हांगा कितें म्हणटात करेक्ट सारकी जाणवाय दिता 2 आत्मे आसात एक पवित्र आत्मो आनी एकलो खोटो अशुद्ध आत्मो आनी वडोल बरें नांव दिलां आमच्या बाबा स्टॅनीन कोण म्हणून माव म्हणून देखून तो माव म्हणलो शब्द काडा आनी डाडा पप्पा बाबा नाजाल्यार अंकल आंटी तरी म्हणा कितें तो फादर इन लॉ माव म्हळ्यार फादर इन लॉ म्हळ्यार ताचे लॉ ताचे कानुना ताचे कायदे ताची नियमां शिकोवचो देखून फादर इन लॉ देखून आमी ताका म्हणजे माव तुमी चिंत बरो कित्याक माव म्हणटा खंयच्या मावा नाका हाडपाक दिला आमची दिनाकात जांकां देवाचो पवित्र आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं देखून आज देवाचो पवित्र आत्मो तुका सोलोन व्हरता जाल्यार तुवें म्हणयत हांव क्रिस्तांव न्ही क्रिस्ताचो देखून हांव देवाचो भुरगो भुरगें कोरिंथांकारां पयल्या पत्रां 3:23 हांव क्रिस्ताचो वय कित्याक पवित्र आत्मा म्हाका चलयता क्रिस्ताचो आत्मा म्हजे थंय आसा देखून हांव क्रिस्ताचो वय तर हांव देवाचो भुरगो ऐका कित्याक क्रिस्त देवाचो म्हणटा देवाचे उतार पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां क्रिस्ताचो एकवट येयला देखून क्रिस्त देवाचो देखून क्रिस्ताचो एकवटलेली आमी देवाची देखून आमी देवाची भुरगीं आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूच देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याच जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी देखून आमच्या थंय तो पवित्र आत्मा आसा तर मात्र आमी देवाची भुरगीं कित्याक तुमकां मेळ्ळलो आत्मो तुमच्या आदल्या गुलामपणाच्या बिया बरे जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना पवित्र आत्मा मेळ्ळा तर आदल्या जिवनाक न्ही कांतोवनी भें भिरांत कवजेनी ना त्या जिवनाक तुमकां व्हरून पावयना बगार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता हा संतोषान आमी म्हणजे वेचीक पोत फाटी आयिल्ल्या उपरांत न्ही बापायन ताका आरोन धरलो पोटलोन धरलो वय मू वय की न्ही स्विकार केलो की ना तो फाटल्यान जिवीत दुकरांचे जिवीत तो चिंता गी पळया न्ही बापायन ताका आरयलो वेंगलो मात्र न्ही नो दोगलो दिलो मोदी दिली व्हडलें जेवण केलें पटको मारलो आनी सगळें तो परतून फाटल्यान चिंताय त्या भाशेन जेन्ना तूं आनी हांव देवाचो भुरगो जाता आमकां फाटल्या जिवनाक तो व्हरिना बगार तो तुमकां देवाची भुरगीं करता आनी आपल्या बळान देवाक आब्बा म्हणजे बापा म्हणून आमी उलो मारिशें करता परत आमी देवाची भुरगीं देखून बापा अब्बा अब्बा बापा म्हणून उलो करशें करता पळय न्ही कशें आमकां जण दिलां पवित्र आत्म्या वरवीं आमी परत देवाची भुरगीं जाता पवित्र आत्म्या वरवीं धैर्यान आज आमी बापाक उलो मारूंक शकता देखून आज हें जायचें बाब भयणीनो आमकां बापाक उलो मारूंक पोर तांकां अवघड घडलें थंयसर बाबा एंड्रूक आनी कारांत आसली भयण शांती आनी आमची कोण डॉटी आनी आमचो भाऊ मातेस जेजू कोणाक उलो मारलो देखून तांकां कांय जावंक ना जर तर डिवायडार गेल्ले कार पाल्टी जावन ती हांगा आसती ना आसली तो पवित्र आत्मा तुमकां कोणाक उलो मारूंक लायता हें गरजेचें भाव भयणीनो देखून म्हजो धर्मा तशें खंयच्या आकांता वेळार कश्टा वेळार पिडे शिडे वेळार आनी दुस्मानाच्या हिसा वेळार
पवित्र आत्म्याक तुमी उलो करा आनी पळया तुमकां कशें तो हेल्पर कसो मजतदार जावन तुमकां त्या घडये त्या सन्निवेशान त्या परिस्थितींत येवन कुमो करता पळया. देखून ताका दिलांचं नांव मजतदार. आतां मुखार आयको मेळटलें आमकां बेगीन. देवाचो हो आत्मो आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. देखून हे फुडें आमी देवाची भुरगीं म्हूण आमकां कळ्ळें तर मागीर आमी केन्नाय ह्या आत्म्या वरी धर्म जावं दी, जात जावं दी, कुळी जावं दी, पंगड जावं दी आनी देश जावं दी, राज्य जावं ताका आमी महत्व दिना. पवित्र आत्मा कोणा महिमा दिता? जो सुवांजेला वर्स 16 वळ 14. पवित्र आत्मा तुजें थंय आसा जाल्यार तूं तुजो संघ संस्थो समाज तुजें कुटुंब सैरी दैरी तुजो इश्ट तांकां मुखार दवरिनाय, खंडीत दवरिनाय. एका आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजेतावन म्हजेतावन घेतलो आनी अशें अशें म्हाका महिमा दितलो. पळया न्ही पवित्र आत्मा देवाक महिमा दिता, जेजूक महिमा दिता. जायते फावटी सांगलां तुमी शिकोवन कोणाची आयका. जर तर ते तांच्या शिकोवण्या मारपात जेजूक आनी देवा बापाक महिमा दिनात तर ती शिकोवन आयकोवची बंद करा. नाजाल्यार तुमकां ते वायटाक ह्या आडवाटेक व्हरतले. स्वताचो आत्मा तुमकां संपूर्ण स्वता वन पायता म्हणल्यार अर्थ हो तो अशें तो म्हाका महिमा दितलो म्हणालो जेस. आनी हांगा आमी आयकलें देवाची भुरगीं म्हणून आमच्या आत्म्याक रुजवात दिता. आमचो आत्मा आमी देवाची भुरगीं. खंयच्या एका कंतारान सांगलें सोमेस्त मोनी तुझी भुरगीं तुज्या सारक्या सरपाय. पळया न्ही थोडी बरी कंतारां म्हणटा न्ही कशी घडल्यात कित्याक घडल्यात म्हणून घडलेल्या कळीत आसा म्हणून तेल्यांक कळीत ना. पूण ही स्वता जाणा जाल्या वेळार आमकां कळीत जाता आमी देवाची भुरगीं ताज्या सारक्याची ताज्या स्वरुपायाची. देखून आमी ताका समर्पीत जाल्ली. आनी माने 17वी वळ आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताज्या दायजाचे वारिसदारी वय की न्ही. तुमचे दायज कोणाक सोडून वेतात तुमी? फादर जेरीक बरोवन दवरला दिसता नॉमिनी कोणी म्हणी आसात गे हांगा? म्हजें नांव नॉमिनी घालून कोणी आसात गे हांगा? कोणी आसची नात. तुमचे दायज तुमच्या भुरग्यांक दवरून घेतात की ना? आतां सांगलां देखून कोणी तुमची म्हजें नांव नॉमिनी घालनाकात तुमी. कित्याक म्हजें दायज हांगा सर ना. म्हजें दायज खंय आसा? ताच्या दायजाचो वारसदार हांव न्ही. संवसारी दायजाचो वारसदार. देखून कितले संस्थे उगडल्यार खंय सर म्हजें दायज म्हणून हांवें सांगूंक ना. तें तुमचें दायज आसता पर्यंत ताचो तुमी उपाय करता पर्यंत सर्वांचें दायज. आमी ताच्या दायजाचे वारसदारी वय तितलेंच न्हय क्रिस्त सोबें देवाच्या दायजाचे सहवारिसदार आमी. म्हळ्यार क्रिस्ता सवे क्रिस्तान आपणायला ते सर्गीचें दायज ताचे सवे आमी ताचे सहवारसदारी. कितें जेजूक मेळना तें आमकां ना गे. हांगा आमी पळयता कितें सगळ्यां खातीर रांदल्यार सगळ्यांक मेळटा की ना? एकल्याक विंगड गी कांय नातल्यांक ना म्हणून कितें करचें. पण जेजूक आपणायल्यांक जेजू सवें तांकांय वय मू. क्रिस्त सवें आमी ताचे सहवारसदार. कित्याक जर क्रिस्ताच्या कश्टांत आमी वांटेली जाता तर ताचे महिमेची आमी वांटेली जावंक पावतल्या. देखून हो पवित्र आत्मा आमकां कितें करता? क्रिस्ताच्या एकवटांत हाडटा मात न्हय ताच्या कश्टांत वांटेली करता. देखून आमकां कश्ट आयल्यार आमकां कत बेजार आयल्यार आमकां बुजोवन दिता कोण? सोमी म्हजो बुजवंदार सदांच म्हजो. सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार. राखता आमकां हर एक दिसा देवन ताजो. सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार. राखता आमकां हर एक दिसा. देखून आमी वाचता आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू सांगता. जो शुभ वर्तमान आवाजवर 14 वळ 15 तो 17 पयलीं आयकुया मागीर 23 तो 26 पर्यंत. जेजू पवित्र आत्मा बसयता. पळया न्ही देखून आतां पवित्र आत्म्या विशयान आमी आयकलें वो जाय तुका जाय म्हाका जाय आमकां जाय हर एकल्याक जाय. खंय मेळटा? सुपर मार्केटींत, फॉरम मॉलांत, सिटी सेंटरांत ना, पब्बास आयस्क्रीम पार्लरांत खंयसर मेळटा. आतां हॉलांतली
उठून थंय वचनाकात. कोण बसयता? कितें वाचलें? जेसू पवित्रात्मा बसयता. जेजू बसयता. कोणी नाही. हांवें कितलें बसयल्या तुमकां मेळना भियेनाका. येया पुनरूर येया तुमकां पवित्रात्मा दिता म्हणून हांवें सांगलें रे तुमकां. मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना. जेजू दिता आत्मो तो कोणी दिवचो ना. मेळचो ना खंयसरी मेळचो ना. जेजू दिता आत्मो तो कोणूच दिवचो ना. म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो स्वामी म्हजो राजा म्हजो धनी. जेजू बसयता. आनी कोणाक बसयता ऐका? तुम्ही म्हजो मोग करता ताजो मोग जाल्यार करतल्यांक. न्ही सांतीन मोग करतल्या. कोणी एवढं सांगलें 9 दीस 9 येना करन पवित्र आत्म्याक आपणाव पळयतात की येना. 9 दीस न्ही हांगा खंय गोंयांत एका पाद्र्यान सांगलें न्ही 13 दीस खंय. 9 म्हळ्यार 9 दीस. ताणें कलेक नांव दिलां 13 रावणें खंय कालें सांगलां ताणें म्हळ्यार 13 दीस. कितले दीस तुमी नव्यान करा पवित्र आत्मोनी. दिवचो कोणी? जेजून. कोणाक? तुम्ही म्हजो मोग करता ताजो जाल्यार मोग करतल्यांक. कित्याक? ताणें दिवचो तो. तुमी म्हजो मोग करतात तर म्हजे उपादेश म्हजे पाळटल्या. उपादेश न्ही कोणाचे उपादेश न्ही कोणाचे कायदे कानून रिती रिवाज. साबार पोटी आमी ताका तांकां मानवाच्या खातीर तांचे कायदे पाळटा. एका कार्दिनालान बरें करून बरयलां. तो म्हजे कडेन आसा पिक्चर मेसेज. त्या कार्दिनालान सांगलां हर एकलो येसाक हर एकलो गवळी बाप हर एकलो पदव्यार आसलो तांची खुशी करूंक शिकयता. आज आमी सर्वांनी मेळून जेजूची खुशी जाणा जायचे आनी ताजे उतार पाळले जाय. ताजे उतरां मुखांतर जेजू ताजी वाट आमकां दाखयता म्हणून एका कार्दिनालान उक्त्यान सांगलां. जाल्यार आनी क्रायस्टाक ते पिक्चर मेसेज आनी ताणें सांगलें उतर घालता हांव मागीर. तेन्ना तुमी सांगीत वय कितलें सत आसा पळयात. आज ही गजमाता अशी शिंपडल्या. कित्याक म्हळ्यार हर एक येसाक हर एक बिस्प हर एक कोण म्हणटात पुडारी या पदवेदार तांची खुशी करूंक शिकयतात लोकांक. पूण आज तुवें हांवें आमी सर्वांनी कोणाची खुशी? ताची खुशी पाळी जाय म्हणजे ताचे उतार आमी आयकत जाय. देखून जेजू म्हणटा तुमी म्हजो मोग करशात जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्या. म्हजे उपादेश पाळटल्यात. तवळ हांव बापा लागीं तो वळा मागतलों. बापा लागीं मागतलो. तो तुमकां एक मसतदार दितलो. वळ्यांनी देखून मजतदार जाय जाल्यार म्हाका आतां समजना. हांव ल्हान भुरगो आसतना म्हणजे आखयकर येतालो मुच्चूर निरुडे. तांणी तेर्स जाल्या उपरांत केदोळे म्हणचे आसले सांतान्ना मजत कर आमा पापयांची. सांतान्ना मजत कर आमा पातक्यांची. अरे सांतान्ना खंय आयलें म्हूण चिंतलें हांवें त्या दाळा. हांवें म्हणटालो तांचे सांगता आतां पळयतना सांतान्ना मजत करता गे जोकी मजत करता गे. तूं न्ही जोकी सायबा तूं थंय बस. तुवें मजत तुज्या घरच्या मात करीची. समजून घेया. कोणी मजत करिना. तुज्या आत्मेक सांगते मजतदार तुका जाय तर एकलो आसा जेजू. ताजो मोग करतात ताजे उपादेश पाळतात जाल्यार बापा लागीं तो मागतालो. दिवचो कोणें? मागचें कोणें? पळया न्ही. तो मागून धाडटलो. फादर जेरीन मागल्यार तुमकां पवित्र आत्मा मेळना भियेनाकात. हांवें आनी तुवें आमी जेजू मोग करून ताजे उपादेश पाळ्ळी जाय आनी जेजू मागतलो. आनी बापा लागीं मागून तुमकां एक मजतदार दितलो. आनी हो तुमचे सवे सदां काळ रावतलो. ओ मजतदार तुमचे सवें थोडो काळ रावतलो. मागीर दुसरे कडेन वचोंक आतां का? आज आमगेर आयल्या फाल्यां अंड्रू कडेन वचोंक ना. आमी तशें चिंता न्ही पवित्र आत्मा म्हळ्यार कांय सोयरो म्हूण चिंता. आज आमगेर आयला फाल्यां तांगेर वता म्हूण. देखून हांवें सांगलें 27 वर्सां पयलें म्हाका अभिशेक जाल्ल्या वेळार म्हाका जितेला आनी मागणी जाल्ल्या वेळार हांवें सांगलें न्ही जोडिल्ल्या पवित्र आत्म्याक आजुनी आसा
आनी मुखारी आसतलो म्हाका चलयतलो सदांच काळ तो तुमचे सेवे आसतलो पवित्र आत्मा मेळ्ळ्या पण एका काळाक न्ही हांव हांगा आसल्यार भायर गेल्यार काम करतना जालें न्हिदोन आसतना जाल्यार पयन करतना जाल्यार खंय आसल्यार तो म्हजे सवे वय मो एकदां सांगलें देव आत्म्या रुपार तुजे सवे जेजू आत्म्या रुपार तुजे सवे कुडी रुपार तो ना आसलो संवसारांत 33 वर्सां तो सर्गा सोडून गेला पूण आतां आसा हांव जियेता देखून तुमी तो जियेता खंयच्या रुपार आनी ताजो आत्मो क्रिस्ताचो आत्मो तुमचे थंय आसा जाल्यार वडो लायक काले म्हण आमी जियेतले हांव सदां काळ तो तुमचे सवे आसतलो सदां काळ हर एक घडी खंय गेल्यार केन्नाय कश्टांत ह्या सुखांत दुखांत पिडेंत भलायकेंत केन्नाय तुजे सवे तो आसतलो तसो तो सताचो आत्मो आनी कोणी न्ही सताचो आत्मो सत म्हणल्यार बापाचो आत्मो सत म्हळ्यार कोण सत म्हळ्यार कोण सतेवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा आनी संवसाराचो सतेवंत बळवंत नितीवंत देव तो सर्गा आनी संवसार सत म्हणल्यार बापाचो आत्मो तसो तो सताचो आत्मो जो सांजेला वसर 15:26 जॉन चॅप्टर 15:26 कितें म्हणटा बापातान भायर सरता बापातान भायर सरता त्या सात्विक आत्म्या सताचो आत्मो म्हळ्यार बापातान येवचो बापाचो सत म्हळ्यार बापाचो आत्मो सात्विक आत्म्याक तुमचो मजतदार तुमचो मजतदार जावन तो हांव बापातावन धाडटलो बापाचो आत्मो सात्विक आत्मो सताचो आत्मो हांव धाडटलो तुमचो मजतदार जावन मजतदार म्हळ्यार हेल्पर म्हज्या डिपीन पळोवन या तुमी वॉट्सॅपाच्या डिपीन पळयल्या लायफ कंपॅनियन म्हणून म्हळ्यार कशें जेजूच्या जेजू जॉर्दान न्हंयत पवित्र आत्म्या कळ्ळें पवित्र आत्मो ताजे देवून येता खंयच्या रुपार आयिल्लो देखून आमी पुसयल्लो पारवो फोटो काडून म्हज्या माथ्यार दवरला आमी चिंतिनाका हे तुमी पारव्याक माथ्यार दोन बसनाका खाली एक संकेत मात खाली एक गुर्त मात्र न्ही वासने माते वसो वांजेला वसो 3:16 आनी 17 नाजाल्यार हेजें तो एकच्या पारवो दवरला जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मा बापाचो पवित्र आत्मा एक पारव्या बरी येवन एका पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलेलो ताणें देखलो पळय पारवो म्हळ्यार एक सिंबल म्हणटा आमी पारवो कोलो धवो नितळाय पवित्र भाग्यवंत आनी सादो बोळ वैमी पारवे वैमू तुमी जाय सरपा बरी चातूर आनी पारव्या बरी म्हळ्यार नाचे सर अर्थ तो देखून वडोली बाबा इश्टांनी सांगलें न्ही कुडीच्या दोळ्यांनी पळयनाका तुमकां मुर्त्यो दिसतल्यो पूण आत्म्याच्या दोळ्यांनी पळयल्यार तुमकां कोण दिसतलो देखून दोळे धांपून पळया उक्ते दोन पळयनाकात कितेंय तुमकां अडकळ येता जाल्यार कितेंय तुमच्या आत्मीक जिणेक हांगा इमाज आसा थंय मुर्ती आसा थंय आनी हें आसा तें आसा दोळे धांपा आनी तुमचे आत्मीक दोळे उक्ते करा आनी कोणाक सोदा कोणाक चिंता कोणाक पळया जेजूक पळया आनी पळया तुमच्या आत्मीक जिणेक अडकळ येता म्हाका खंयचेंय अडकळ्ळें ना कित्याक म्हळ्यार म्हजे तें आसलो पवित्र आत्मो म्हाका उगडापीन जाल्लीं सतां एक सक्कड काले म्हणटात भ्रामे म्हणटात भ्रामे म्हळ्यार कोत्ता तुमकां माया कारण तूं कांय ना तातूंत कांय ना पूण भितर आसलें आसा काली सांगलें काली बरें सांगलां बाबा एंड्रून सासवांत कितें आसा भितर तिळांत भितर कितें आसा तिळ पळयनाकात तिळ पळयल्यार कांय दिसना तिळांत भितर कितें आसा तिळ आसा सासवांत भितर कितें आसा दुदांत भितर कितें आसा कीड आसा मूय आसा तूप आसा वय मू हें तुका म्हाका आमकां कळटा जाल्यार तुजे भितर म्हजे भितर आमचे भितर ही देव आसा म्हणलें कित्याक तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येवंक नजो म्हण बरें कन्न सूक्ष्मायन सांगलां आयकातल्यांक समजलां न्हिदिल्यांक समजूना कितें करचें देखून ताणें सांगलें यात्मा परमात्मा का एक अंश है संसार के हर आत्मा का एक वंश है आत्मा परमात्मा का
एक अंश है, ये आत्मा, ये आत्मा, ये आत्मा, ये आत्मा. देखून थोड्यांक हें सत कळी जालां. देखून शंकराचार्यान म्हळां अहम ब्रह्मास्मी, हांव ब्रह्मा बरी. म्हळ्यार अर्थ वो, हांव कोणा बरी? जावं प्रतांनी ब्रह्मा म्हळां, हांव कोणा बरी? देवा बरी. कित्याक? कोणाच्या सारक्या न्ही, आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो, धरणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो, ताच्या नाकाच्या फोडांनी जिवा श्वास फुंकलो, मोनी सातानी जायके. देखून कोणाच्या सारक्या तुका म्हाका आमकां रचला? देखून आमचें थंय ताजें सारकें, आमच्या कुडीन ताचें सारकें, ताजें स्वरूप. देखून आत्म्या रुपार तो तुमचे ते म्हणजे ते आमचे ते आसा. तो तुमचे सगळे सदां काळ रावतलो. तसो तो सताचो तसो आत्मो तो स्वताचो आत्मो. संसार ताका घेवंक संसार घेवंक शकना. शकना. संसार वळखना. कित्याक घेवंक शकना? का कित्याक? संसार ताका पळयना, पळयना, ताका वळखायना. वळखना आनी पळयना. देखून संसार ताका घेवंक शकना. आनी संवसारांतले जायते आसात लोक पवित्र आत्मो म्हळ्यार कोण वळखनात, ताका पळयनात, मात ताका समजनात. देखून ते घेनात. पूण तुमी ताका पूण तुमी ताका वळखतात. वळखतात. कित्याक? कित्याक? तुमचे सांगाता. तुमचे सांगाता, तुमचे ते तुमचे भितर तो आसा. देखून ताणें सांगलें कुडमुजी देवाचें मंदीर, मन मोजें शांतेचें बंड, खळजोन म्हज्या करता आत्म्यास. आत्म तुजे भितर, पवित्र आत्म तुजे सवें, तुजे थंय. आनी केदाळ जाता. ऐका 23व्या वळींत 26व्या वळ पर्यंत जॉन चॅप्टर 14 वर्स 23 to 26. जेसून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता ताजो मोग करतल्यांक, तो म्हजे उतर ताजें पाळटा. उतार पाळटल्यांक तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता. पळ्यान गे तेदाळा तूं जेजू मात तुजो मोग करता न्ही, बापूय तुजो मोग करता न्ही. आनी आमी दोगी दोगी बाप आनी पूत ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले. पवित्र आत्मा तुजे थंय वस्ती करतना बापूय तुजे सवें आसा, पूतय तुजे सवें आसा. कित्याक? पवित्र आत्मा बापाचो आत्मा, पवित्र आत्मा क्रिस्ताचो आत्मा. उलो आयकल्लें, क्रिस्ताचो आत्मा तुमचे थंय आसा तर वय मू सात्वीक हांव बापा लागीं मागतलो तो. देखून पवित्र आत्मा बापाचो आत्मा, पवित्र आत्मा म्हळ्यार जेजूचो आत्मा. ते तेगी एक म्हळ्यार अर्थ वो. बापाचो आत्मा विंगड न्ही, जेजूचो आत्मा विंगड न्ही, आनी वो पवित्र आत्मा काही विंगड न्ही. संपूर्ण काय दैवीक संपूर्ण काय बापा सवें, पुता सवें आनी आत्म्यांत आसा. देवात्मा हांवें सांगलां न्ही, जॉन सुवांजेला 4:26, जॉन 4:24. देवात्मा तो सुद्दां आसा पवित्र आत्मा. ऐका, देवात्मो देखून देवात्मा देखून ताका आराधन करतल्यांनी ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करचें. देवात्मा देखून तुजो आत्मा देवा सत्त पवित्र आत्मा तुजे थंय आसा जाल्यार तोच पवित्र आत्मा तुका सतान आनी आत्म्यान आराधन करूंक शिकयता. देखून हांगासर तुमी पळयता कोणी बुकूक ते करतात गी मागताना सतान आनी आत्म्यान मागोवंक शिकयता. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26. रोमाकारान बरयल्या पत्रां वचून 8 वळ 20 आनी 6. पळया न्ही, तूं पवित्र आत्म्यान बरलाय तर तसो पवित्र आत्मा तुजे थंय आसलो पवित्र आत्मा तुका जागयता आनी उठयता आनी तुका मागोवंक शिकयता. ऐका, तशेंच आमच्या अस्कतकायेन आमच्या अस्कतकायेंत आमकां आत्म्याचो आदार आमकां आसा. आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक? कित्याक? कितें आनी कशें कितें मागचें मागचें, कशें मागचें तें आमी नेणाव नेणाव जाल्ल्यान जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें. उतरांनी उतरायनात न्ही, उतरांनी उसारूंक जायना. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें थोडे फावटी आमकां भास दोसता न्ही, भाशा भरपूरची. हांवें कितले फावटी सांगलां, खंयची भास येता त्या भाशेंत पवित्र आत्म्या मागोवंक दिया. ताका भाशा येतात पुराय. कोणाक? ताका सगळ्यो भाशा येतात. मागीर आयकतले तुमी पयल्या वाचपांत पुराय भासांनी उलयता तो. कित्याक? कितें आनी कशें कितें मागचें मागचें, कशें मागचें तें आमी नेणाव आमी जाल्ल्यान नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोस आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता. कळ्ळें न्ही? पवित्र आत्मा तुजे थंय आसा जाल्यार तूं कितलेंय मागल्यार कशेंय मागल्यार तें पवित्र आत्म्याचें काम तें. हांवें तुमकां सांगलां तुवें धैर्य आसाचें तुमकां. धैर्य म्हळ्यार पवित्र आत्मा आसा तर खंयची तो तुमकां जागयता, उठयता आनी तुमच्या कडल्यान मागयता. हांवें सांगलें ती बाय तिजो फाल्यां 70 वर्सांचो जल्मा दीस. ती भिरांत आसली, कशी उबे रावन मागतात पळया ह्या प्रायर. तुजे तर नाटपणार काय हे पटीच ती उबे रावंक ना म्हणून ती उबे रावल्यार तक्षण बसल्या कोण ना बियान. पूण आज कोण तिका
धैर्य देता बळ देता सदा मळ जिवीत म्हजे कशें सुफळ करता मुखार ऐका. म्हजो मोग करिना तो म्हजें उतर पाळिना. तुमी आयकतात तें उतर म्हजें न्हय. म्हजें न्ही. बगार म्हाका पाठयला त्या बापाचें. देखून ताणें सांगलें उतार बापाचे उतार देवाचे उतार सर्गीचे उतार सस्नाचे उतार देवाचे उतार बापाचे उतार सर्गीचे उतार. देखून हे उतार जेजूचे न्ही. जेजूच म्हणटा तो शब्द मनीस जालो. कोण जेजू कितें आसा? शब्द आसलो देव मनीस जालो. देखून तो म्हणटा हे उतार म्हजें न्ही, हे उतार म्हज्या बापाचें. तुमचे सांगत आसतनाच हें सगळें हांवें तुमकां सांगलां. पूण म्हजे नवी बापच तुमकां एक मजतदार पाठयतलो. आनी ताच्या नांवान मजतदार म्हाका दिला तर पवित्र आत्मा म्हाका बापान दिला तर जेजूच्या नांवान दिला. जेजूचें नांव महिमे बरीत करूंक दिला. जेजूक परगट करूंक दिला. जेजूच सोमी म्हणून सगळ्या संवसाराक दाखोवंक दिला. समजायचे हर एकल्याक उतार परगट करतले हर एकल्याक. पवित्र आत्मा तुका दिला तर ह्याच खातीर दिला. कित्या खातीर? म्हज्या नांवान म्हजो बाप पवित्र आत्मा दितलो. तो पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. सगळें तो शिकयतालो. कोण शिकयता? पळया न्ही गे भाव भयण, सबार जाणां की कळीत ना. व्हडलो शिक्षक तो, खरो शिक्षक, बरो शिक्षक, गुरू तो. तूं म्हजो गुरू म्हणून लेखता तुज्या पावलांनी हांव चलतां. तूं म्हजो गुरू म्हणून लेखता तुज्या पावलांनी हांव चलतां. हसिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा हांव. हसिता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका. तो तुमकां सगळें शिकयतालो. आज हांव तुमकां सांगता 27 वर्सांत हांव इतल्यो रेत्यो खंय खंय सर कितल्यो म्हणून तुमी जाणात. आनी खंयच्या रितीन ते मांडून हाडटा म्हणलें तुमी जाणात. कितलीं कांतारां घडल्यान म्हणलें तुमी जाणात. आनी खंयच्या विशयांत शिकोवन दिल्या म्हणलें तुमी जाणात. हें सगळें काम कोणाचें? मनीस करूंक शकता गी? तुमची क्लास टिचर आसा, या तुमची इंग्लीश टिचर आसा, तुमचें विज्ञान शिकयता गी ती? तुमची कन्नड टिचर हिंदी शिकयता गी? तुमची इंग्लीश टिचर आसा समाजशास्त्र शिकयता गी? तिने शिकोवची खाली ते देखून पळय समजलें तुमकां. टिचरांत आनी काय जालें तांकां गोत्त आसलें म्हाजें. पूण पवित्र आत्मा तशें न्ही. तो सगळें शिकयता. हे मती घेवन दी. पवित्र आत्मा म्हाका खंयचें काम येना जाल्यार, रांदूंक येना जाल्यार, झाडूंक येना जाल्यार, टॉयलेटान धुवंक येना जाल्यार, तो आसा जाल्यार शिकयता. हांव आमचे भाव सेवेंत आसले. आमी 3 म्हयने फाटीं सांगता म्हणटना कशें सगळें नितळ करता बाय बेता सगळें. कित्याक पवित्र आत्मा तांकां खंयचीं कामां करूंक शिकयता. आनी तुका कळीत नातल्यो जायत्यो संगती तो तुका कळीत करता. आनी माने आनी हांवें तुमकां सांगलां ते सगळे तुमच्या उगडासाक हाडटलो. आनी जेजू सांगलेंच तुज्या म्हज्या आमच्या उगडासाक काडटलो. खंयचें नवें शिकयना तो भियेनाकात. पवित्र आत्मा केन्ना नवें शिकयल्लें आसा जाल्यार सांगा, हांव इल्लें शिकता. जेजून कितें सांगलां, जेजून कितें शिकयलां, जेजून कितें हांगा संवसारांत आसतना उगडापेक गेलां तेंच वयमू. देखून आमी तुमकां कितें घाण दिता परत्यान परत्यान? जेजू जावं देवाचें उतार वयमू. देखून जेजूकूच आमी उतरां रुपांत तुमचे मुखार दवरता. आनी दवरता कोण? हांव न्ही. कोण? लुकास वांजेला अवस्वर 12:12. लूक चॅप्टर 12:12. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत अवस्वर 12:12. तुमी कितें सांगचें तें तुमी कंत करचें नाका म्हणटा देवाचें उतर. ऐका, तुमी कितें म्हणा जाय कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मा तुमकां पवित्र शिकयतलो. आत्मोच तुमकां शिकयतालो. देखून तो पवित्र आत्मो आयिल्ल्या उपरांतच शिसांनी शिकोवंक सुरू केलें. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता पवित्र आत्म्याचें अवस्व 2:1 तावन 1 करा वाचून काड. पवित्र आत्म्याचें येणें. पवित्र आत्म्याचें येणें. पवित्र आत्म्याचें येणें म्हळ्यार पवित्र आत्मा आयिल्ल्या उपरांतच तांणी तो इरान देवाचें उतर परगट करून सुरू केलें. ताच्या पयलीं केलां गी. अपोस्तलाच्या कृत्यांत अवस्वर 1:4 सांगता रावा ते येणें पवित्र आत्म्याचें येणें तुमचेर येता पर्यंत तुमी रावा, भायर वचा नाका. जेजू म्हटलें भायर सरा नाका म्हणटा देवाचें उतर. एक्स चॅप्टर 1:4. एक पावटी ते सांगाता मेळिल्ल्या वेळार तांणी जेरुसलेमांतले भायर सन वचनाये. वचनाये. बगार
बापान बसयलेल्या देण्याची वाट पळून रावासे पळय त्या म्हणून देण्याची वाट पळोवन रावा जाय म्हणून ताणे तांकां ताकीद दिली. देखीन पवित्र आत्म्याचे देणे नासतना कंडे जावन भाव भयणीन तुवें आनी हांवें आमी शिकोवंक जायना, कंडे जायना. आनी शिकयल्यार ते लोकांक समजना. सारकें का साबार जाणांची शिकोवन आमकां समजना. कित्याक कोण शिकयता? ते शिकयतात, पवित्र आत्मा शिकयना. पवित्र आत्मा शिकयतना खंडीत खंयच्या भाशेन जाल्यार मात्र न्ही खंयच तावन आयल्या रे तुका. आज पळय आमी आतां आयकतले वेगळी आयकतले खंय तावन आसात म्हणून. पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता ते सोमेस्त एक सुवात देखून आज आमी उडास काडटा त्या दिसाचो मात्र. त्या दिसा कितें जालें? पेंतेकोस्ताच्या परबेच्या दिसा कितें जालें? ते सोमेस्त एक सुवातेर सांगाता मेळोन आसले. सक्कड सांगता आसले. कशें आमी हांगा सक्कड सांगता मेळोन सोमियाची स्तुती करया, सर्वांक सांगत घेवन वय गावया. सक्कड सांगत मेळोन सोमियाची स्तुती करया, सर्वांक सांगत घेवन ओडवीक ताची. तेन्ना कितें जालें? तेदवा एकाच साणे कठीण जड वारे आयिल्ले बरी. झड वारें आयलें म्हळ्यार तुफान आयलें गी, सायक्लोन आयलें गी. एकचपणे जड वारें आयिल्ल्या बरी. ते शांत आसले पूण एकच परी बदलावान पळया कितें जालें? मळपारतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेले त्या घरांत भरलो. तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारको जिबो. उज्या सारको जिबो. पवित्र आत्मा येता उज्या रुपार. तो तुमकां आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो म्हण आयकोना तुमी. हांव तुमकां उदकान स्नान दिता पूण म्हज्या उपरांत एकलो येतलो तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उजो म्हळ्यार पवित्र आत्मा आयल्या उपरांत तुजीं काळजां उमाळटात. कितें म्हणटात? मोगान पेटतात, जळटात. उलपातात न्ही, भियेनाका. गोबर जायनात. ताच्या मोगान ती जळटात, ताच्या कुरपेन ती भरतात. उजो म्हळ्यार तो उर्बा, उमेद. म्हणजे काळीज भरता भरता संतोशाच्या उमाळ्यांनी. देखून उजो म्हळ्यार उज्यांत कितें आसा? जीव आसा की ना? उदकांत जीव आसा की ना? वाऱ्यांत जीव आसा की ना? ना. साबार जाणांक हें कळीत ना. उज्या रुपार त्यो जिबो आयल्यो आनी त्यो विंगड विंगड जावन तांच्या मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो. हर एकल्याचेर, सरशिशांचेर, हर एकल्याचेर येवन रावल्यो. म्हळ्यार हर एकलो. आनी त्या दाळा ते कितें जालें? ते सोमेस्त पवित्र आत्म्यान भरले. भरले. उलपोन गेले न्ही, भियेनाका. काल हांवें न्यूसान पळयलें एका काराक एक लॉरी हें जावन बस पाल्टी, सॉरी बसाक एक लॉरी आपटून बस पाल्टी, उजो पेटलो, 7 जाण जिवे जिवेत उलपोन मेले. तोल उजो न्ही वो. ते सक्कड उज्या रुपार आयिल्लो पवित्र आत्मा सक्कड पवित्र आत्म्यान भरले. आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाच्या सक्ते प्रमाणे परकी बसांनी ते उलोवंक लागले. पळय न्ही पवित्र आत्मा आयल्या वेळार. आतां हांगा तुमी पळयतात मागतना हर एक एकच सारकें मागता गे. कॉपी कॅटा गे हांगा. तांच्या अवल्यांनी तांच्या उतरांनी वय मू वय की न्ही. आनी बस जावं पळय हांगा आमकां आमच्या माय भाशेंत माय गांवांत माय भाशेंत आमकां आयकोंक मेळटा वय की न्ही. पूण हांगा आयिल्ले खंय तावन आयल्या आतां आमकां आयकोंक मेळटलें. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत देव. आतां तुमी खंय खंय तावन आयल्यात म्हणलें तुमकां तुमी विचारा. हांगा आयल्यात रास पडल्यात. आमी सांगाता मेळ्ळे हांव खंय खंय तावन आयले हांव. उडल ते समजतना आयकोन कारवार तावन आयल्यांत, आनी खंय तावन आयल्यांत, कुमटा तावन आयल्यांत, वेनूर तावन आयल्यांत, ब्रह्मावर तावन आयल्यांत, आनी खंय मड्यांतार तावन आयल्यांत, हांगा बिद्र्यां तावन आयल्यांत, आनी खंयचे खंयचे पुराय गांव सांगलें मागीर तुमी म्हणूकात हो कंडक्टर जाला म्हणून. बसचो कंडक्टर जावन कांय काम करनासलो गे म्हणून. सगळ्या गांवचे भक्तिवंत. देखून भाव भयण पवित्र आत्मा देवाच्या वतात दिताना सगळ्यांक कितें खाली आमी ह्या वाड्यांतले, आमी त्या पिरगजेंतले. देखून ह्या कामांत पळया न्ही गे. आमकां पिरगज, आमकां वाडो, आमकां दीस कित्याक पळया न्ही पवित्र आत्म्याच्या कामांत तें पळयना. कोणी खंय तावन आयल्या रे. येतले दीस आमी वचला न्ही आमोसाच्या बुकांत आवासवर 8 वळी 11 खंय तावन लोक येतलो. तशेंच हांगा येयला लोक खंय तावन येता. ऐका समजून घेया. आमोस चॅप्टर 8 वर्स 11. वय येतले दीस उलयता तो सर्वेस्पोर. त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो. आनी लोक बुकेतलो पूण जेवणाक न्ही, खाणाक न्ही. लोक तान येतलो पूण उदकाक न्ही. बगार सर्वेस्पराचे उतर सरस्वतीचे उतार आयकोंक. दर्या तावन दर्याच्या एका पलतडी तावन दर्या पर्यंत ती लोकोन लोकोन येतली. उत्तरे तावन उदेंती उदेंती पर्यंत ती भोंवतली.
सर्वेस्पराचे उत्तर ती सोदतेली. देखून पळय तुम्ही आयल्यात खंयच्या एका जाग्यार तावन न्ही. देखून ह्या कामांत पवित्र आत्म्याच्या कामांत तसो आपोवन हाडटा. खंय तावन म्हणल्यार आमकां पडोवन वचोंक ना. आमी सांगता खंय तावन आयलोय कित्याक आयलो म्हणून. हांगाय तशें जालें. विविध गांवचे ते भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयलेले थंय आसले. हो आवाज आयकून लोकांचो ओडयेक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेले हर एकल्याक आपापले भाशेन आयकतले. आतां तुमी खंय तावन आयल्यार हांगा उलयलेलें तुमकां समजता की ना. हांगा देवाच्या उतर दिल्लें तुमकां समजता की ना. हांगा शिकले आसात शिकनातले आसात व्हडा आसात ल्हाना आसात थोडे कितें म्हणटात जावं पुरो इलेस कतकायचे आसात पूण सगळ्यांक समजता की ना. पळया तेंचो आमी थोड्यांनी विचारलें आसा फादर तुमची शिकोवन तुमी दुसऱ्या भाशेन दिया. सांगलें नाका. ह्या भाशेंतूच आमच्या माय गांवांत आमच्या भावा भयणांक न देवाचें उतार आयको मेळचें भाग वय मू वय की न्ही. आतां हांगाच दुसऱ्या भाशेच्या काडलो एका माल्लो काडलो आनी एकलो आमचो माल्लो रावन ताका दोनी भासो येतात म्हणटा न्ही तुमकां. ह्या माल्लोन सांगलें आनी एका माल्लोन तुमकां सांगलें समजना जाल्यार तुमी जातात उरलो. समजत आहे माल्लोने आमको किया उरलो. हय पूण आतां कोंकणींत देखून आमी आयकून फुल्लो. पळय न्ही गे सीधा कोणी सांगची ना कितें म्हणून. थोडे फावटी हांगा वस्ते रेत्रेक येतात बंबयतावन येतात तांच्या भुरग्यांक कोंकणी येना. आपण हाडल्यांक कोंकणी येता पुसू करतात मागीर ट्रान्सलेट करतात. पण आमचे भाग पळया पवित्र आत्मा तुमकां तुमच्याच भाशेन समजून त्या रितीन तो दिता. आनी ते शिरमेले आनी वेचमीत जावन म्हणाले पळया हे उलयतात ते सोमेस्त गलिलियागार न्हय गलिलेगार जुदेव ते. तर आमचे मदल्या हर एकल्याक ते उलयतात ते आमचे माय भाशेन आयकता ते कशें. पळया ते उलयले तांच्या भाशेंत हिब्रू भाशेंत पूण आयकतल्यांक कळला समजाला तांच्या भाशेंत. हांवें तुमकां एक दाखलो दिलो उडा आसा सागी. हांव दुबय रे तेतून गेल्ल्या वेळार ही फिलिपिना बसून आयकतली. फिलिपिना मागीर विचारलें तुमकां खंय कोंकणी भास येता तुमी काल्याक हांगा बसल्यात न्ही. तुमी सांगची रीत पळयतना तुमी उडोवन सांगचें पळयतना हसोन सांगचें पळयतना आमकां समजता म्हणाली. तांकां समजालां हांगे म्हाका पळोवंक आयिल्लें म्हाका गुर्त. पूण हांगा तशें जावंक ना. हांगा पवित्र आत्म्यान तांकां समजयलें. पवित्र आत्म्यान तांकां तांच्या आनी खंयच्या भाशेंत उलयल्यार आयकतल्यांक पवित्र आत्म्यान तांकां तांच्या भाशेंतूच समजयलें. पवित्र आत्म्याक ती सकत आसा. ताका विविध देण्या पैकी एक देणें भाशेचें देणें म्हळ्यार तें तुजें थंय तो पवित्र आत्मा आसा जाल्यार तुवें हांव तुमकां सांगता म्हाका खंयच्याय भाशेच्या रितीन तुमी म्हाका बसया तांच्या सांगता बसून हांव आयकूंक कशी व्हरता. समजना म्हणून न्ही कित्याक म्हळ्यार तो पवित्र आत्मा आमकां सांगाता हाडटा. खंयसर दोग वा एक सांगाता मेळटा थंयसर हांव आसा वय म्हणा म्हणून जेजून वय खंयची भास म्हणलें गरजेचें न्ही पूण तो भावार्थ गरजेचो ती भक्त गरजेची. पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आशिल्ल्यानी न्ही गे. देखून केरळाचे भाव भयणी मागतना तुमकां हालीं तुमकां तांची भास येना जाल्यार म्हणे तांचे सांगाता तुमी बसा आनी पळया तांची भक्त तांचो भावार्थ आनी तांची पातये न्ही तुका तांच्या मागण्यांत त्याच रितीन भाग घेवंक तुका जाता की ना पळया जाता. 5 दिसांक गेल्लो न्ही तांच्या घरान ते मागण्यो करतना दोळे जावन हात जोडून हांव मागणी करूं शकलो. कशें करतात कोण कशें म्हणटात पळोवंक न्ही. कित्याक तुजें थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार खंयच्याय भाशेन कितेंय मागणें जावं दी तो पवित्र आत्मा तुकाय त्या भक्तीपणांत त्या मागण्यांत तुका सांगता हाडटा. आनी आमी हांगा आसाव पार्थियांतले. पळय आतां ती नांवां नाकात जायते आसात जायत्या गांवांत हांव आसा. कशें तुमी खंयच्या गांवांत हांव आयल्यात तशें थंय आसले वाचून काड खंयचे पार्थियांतले मेदियांतले एलामांतले मेसापोतियमांतले जुदेयांतले कापादोसियांतले पोंतुसांतले आसियांतले फ्रिजियांतले आनी खंयचे आसात. ती नांवां आमकां नाकात न्ही. ही नांवां आमची न्ही. आमची नवी आतां आसात न्ही वेनोरांतले आनी खंयचे कारकळांतले आनी खंयचे कोणी खंय जावन आयल्या रे भाव भयणीनो. सगळ्यांक एकच संदेश स्वताचो संदेश क्रिस्ताक महिमा दिवचो संदेश बापाक वळखोचो संदेश बापाक वळखून बापाक मोग करतल्यांक तो पवित्र आत्मा सांगात दितलो म्हणलो संदेश. मजतदार जावन सदांच तो तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आसतलो म्हणलो संदेश. होच संदेश तुका आनी म्हाका आमकां केदारांत जेजू दिवन आसा. देखून सदांच तुमी त्या मजतदाराक पाराकलेता पवित्र आत्म्याक सांगाता घेवन जियेया. खंयच्याच परिस्थितींत तुमी निराशी जावचे नात कित्याक तसो पवित्र आत्मा तुमकां
सांगात दिवन आदार दिवन धैर्य दिवन बोळ दिवन जिवीत जोड दिता तस पवित्र आत्म्याक आपणावन आनीकी चड आनी चड देवाची महिमा परगट करूंक तस पवित्र आत्मा आमकां कृपा दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.